प्रितीच्या भाव भयणीन तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज ब्रेस्तार आनी आयचे शुवर्तमान जावन आसा लुकाचो 15 विसवूर वड 1-10 पर्या. लूक चॅप्टर 15:1-10. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. दोन वसुलदार आनी सगळे तरेची पातकी मनशां जेजूक आयकोंक ताजेशी येताली. आनी फारिजे हो तशे दोन शास्त्री गुणगुणून अशे म्हणटाले, हो मनीस पातक्यांक बरे भाशेन घेता आनी तांचे बरोबर जेवता खाता. तेन्ना ताणें तांकां अशी एक वोपार सांगली, तुमचे मदे 100 मेंढरे आसलेलो कोण एक मनीस आसा म्हूण समजात. तांतलो एक मेंढरो सांडलो म्हणया, 99 अरण्यांत सोडून सांडला तो मेळो सोड ताका सोदूंक वचनासतना तो रावत गाय आनी तो मेळ्ळ्या उपरांत तो कुशाल जावन ताका खांदार घालता आनी घरा पावतोच इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन तो म्हणटा, म्हजो सांडलेलो मेंढरो मेळ्ळो म्हूण म्हज्या वांगडा खुशाल जायात. तेच भाशेन हांव तुमकां सांगता, एक पातकी मनीस जिवीत मन बुदलीत जाल्यार ताच्या पासत सरकार केदो व्हडलो संतोश जातलो. जिवीत मन बदलपाचे आपणाक गरज ना म्हूण चिंतली 99 प्रमाणीक मनशां आसतात तर हांच्या पासत सरकार येतलो संतोश ना म्हूण हांव तुमकां सांगता. सांडलेलो नाणो वो रुपयाचे 10 नाणे आसलेली कोण एक बायल आसा म्हूण समजात, तांतलो एक सांडत जाल्यार कुंटी पेटोवन घराक सारून मारून तो नाणो मेळो सोर मिनोतीन तो सोदिनासतना ती रावत काय आनी मेळ्ळ्या उपरांत ती आपल्या इश्टिणीक आनी शेजान्नीक आपोवन म्हणटा, म्हजो सांडलेलो नाणो म्हाका मेळ्ळो म्हूण म्हज्या वांगडा खुशाल जायात. तेच परी हांव तुमकां सांगता, एक पातकी मनीस जिवीत मन बदलीत जाल्यार देवाचे दूत संतोश भरीत जातले. प्रितीच्या भाव भयणीन, आयज जे शुवर्तमान आमी वाचलां तातूंत जेजू दोन वोपारी दिता आनी ह्यो वोपारी आमकां कित्याक दिता, कित्याक दोन वसुलदार आनी सगळे तरेचे पातकी जेजू फाटल्यान धांवून वेताले. कित्याक जेजू शिकयतालो देवाचो मोग, जेजू शिकयतालो देवाची काकूत, जेजू शिकयतालो देवाची कृपा. आनी त्या वेळार हे फारिजो धर्मशास्त्री हे जे लोक आसले सगळे जे लिडर आसले ते मोयसेचो कायदो घेवन लोकांक सांगतले, अशें करूंक जाय, तशें करूंक जाय, थंय करूंक नाका, हय करिनाका. आनी जेन्ना जेजू शिकोंक कॉमेस करूंक लागलो की देवाचो मोग, देव आमचो इतलो मोग करता, देव इतलो काकुतकार, आतां दोन वसुलदार आनी सगळे पातकी हे मोयसेचो कायदो सोडून जेजूच्या पाठान लागतात. आनी तेन्ना भाव भयणीनो हे जे धर्मशास्त्री हे जे धर्माचे लिडर आहले ते आतां जेजूचेर आड येतात, ते आतां जेजूचेर एकदम रागार जातात आनी म्हणटात सगळ्यांक हो पातक्या बरोबर जेवता, हो पातक्या सांगाता वेता, हो सगळ्यांक हो सजमत आपूण बरो एक बरो मनीस, हो बरो प्रवादी, पूण सगळ्या पातक्या बरोबर जियेता. आनी त्या वेळार जेजू ह्यो दोन वोपारी दिता आनी ह्या दोनी वोपारींनी आमी कितें आयकता. पयली वोपार म्हणली म्हणलेल्यार जावन आसा सांडलेलो मेंढरो, तो म्हणटा 100 कोणा कडेन 100 मेंढरे आहात आनी एकलो शेणत जाल्या तो जे आहात ते सोडटा आनी त्या एका मेंढराक सोदून वेता आनी म्हणटा हांव तो सोदल्या उपरांत हांव खुशाल जातलो, हांव खुशाल जातलो. आनी फुडें दुसऱ्या वोपारीन एक बायल ज्या कडेन
नेणो आसले तातूंतले धा नेण्यांतले एक नेणो जेन्ना म्हणजे सांडलोलो जाता ती आख्खें घर सोदता आनी तो नेणो मेल्ल्या उपरांत ती एकदम खुशाल बादीत जाता. एक नेणो तिचे कडेन धा आसले णव हात पूण एक नेणो सांडत जाल्यार ती सोदता आनी मागीर इतली खुशाल जाता. तेच पोरी भाव भयणीनो तुमी आमी सोगलीं त्या एक शेणलेल्या नेण्या भाशेन आमी सोगलीं त्या सांडलेल्या मेंढऱ्या भाशेन कित्याक समजा तुमी भाव भयणीनो जेन्ना जेजू ह्या खुर्स ह्या संवसारान येयलो आनी तो खुर्सार मेलो तो आमकां एक एकल्या पासत मेलो. आमी म्हणटा देवान आख्या संवसाराचो इतलो मोग केलो ताणें आपल्या एकल्याच पुताक धाडलो पूण भाव भयणीनो ताणें आपल्या एकल्याच पुताक धाडलो तो बरो आख्या संवसारांत पूण ताणें आपल्या एकल्याच पुताक तुका आनी म्हाका धाडलो. ताणें आपल्या एकल्याच पुताक तुका आनी म्हाका धाडलो म्हणजे भाव भयणीनो ते तो सांडलेलो नेणो ओ ते सांडलेलो मेंढरो तूं आनी हांव जावन आसा कित्याक जेजू तुज्या पासत आनी म्हजे पासत येयलो. ताणें आपले रगत तुजे पासत म्हजे पासत भारयलें पयर संवसारा पासत भारयलें पूण तूं तुजो आनी म्हजो इतलो मोग कोत्ता की तो आतां खुर्सार वेता आनी आमचें फारीकपण दिता आपलें रगत भारयता आनी आमकां सुटका दिता. भाव भयणीनो जेन्ना आमी आमकां कळून येता की देव आमचो इतलो मोग कोत्ता आमकां कळून येता की देवान आमचे पासत कितलें आपल्या पुता वरवीं आमकां कितलें आमचें फारीकपण दिलां. आतां भाव भयणीनो आमी जें आमच्या जिवितान कितें पाटी वायट केलां देव तें पडना. आमी कितलीं पात्रां केल्या आनी कितलें मस्तेपण केलां तें पडना. ज्या दिसा आमी देवाचें उतर आयकता आमकां सजमणी मेळता की देव आमचो इतलो मोग कोत्ता आतां आमी एके भाशेन आमी देवाचें भोगसणें मागता आनी देवा कडेन येवन आमी देवाचें उतर आमी पाळटा. पवित्रात्म्याच्या आदारान आतां एक क्रिस्ती जिवीत जिवंक पावता एक भावार्थीचें जिवीत जिवंक पावता एक जैतिवन जिवीत जिवंक पावता. तर आयज भाव भयणीनो हे ज्यो दोन वोपारी आमी आयकल्यात त्या वोपारीचेर आमी नियाळ करूया आनी आमी चिंतुया की जेजू तुजे पासत म्हजे पासत येयलो म्हणटच ताणें इतलें केलें जाल्यार आयज आमी आमचें मन बदलुया देवाच्या उतराचेर आमची चोत्राय दवरया देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी आमचें जिवीत सारुया एक सैतिवन जिवीत एक भावार्थीचें जिवीत जियोया आनी खरेपणी हें सर्गीचें सूख एक दीन आमी भोगून आयज सावन आमी सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडता आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सोरुंडाराची कृपा आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडटा.